स्वास्तिक आर्ट्स 80s and 90s सिनेमा संगीत ग्रँड म्युझिक सिंगिंग कॉन्टेस्ट कॅरिओके म्हळ्यार संगीत गायन सर्त ताकाबान कुंकळी घडून हाडली। सुमार 45 गायकांनी या कार्यावळीत वांटो घेतलो। पळयात काय उमेदीचे खीण। प्रोग्राम केला नाट्य संगीत आहे मंडळाचा पण मडगाव सारखे दिंडे सारखे फर्स्ट प्राइज घेतल्याचा आमच्या फोंड्या सारख्या प्राइज घेतल्या फर्स्ट सेकंड प्राइज खूप कडे हांवें प्राइज घेवन घेतले तरी सुद्धा म्हाका अशें ल्हानशें म्हणून दिसता की कलाकार हो कला ही केन्ना चुकना कला ही आपली दाखोवचीच पडटा तेन्ना म्हाका दिसता एक कोंकणींतल्यान एक सादे सिंपलशें म्हणून दाखोवंक शकता। निळे निळे सवणे सकाळच्या गोपारा निळे निळे सवणे सकाळच्या गोपारा भांगराची घुंगरां बांदून आयले म्हज्या दारा भांगराची घुंगरां बांदून आयले म्हज्या दारा निळे निळे सवणे सकाळच्या गोपारा निळे निळे सवणे सकाळच्या गोपारा भांगराची घुंगरां बांदून आयले म्हज्या दारा भांगराची घुंगरां बांदून आयले म्हज्या दारा। विद्यार्थी नंतर अनेकदा कलेच्या रूपान आयली आणि म्हाका कळ्ळें हो विदेश म्हणटा एक आर्टिस्ट कोणें म्हाका सांगलें विदेशा कडेन एक सुंदर अशी कला आसा आनी ती म्हणजे रांगोळी घालपाची कला। हांवें एक दीस पयलीं हालींच म्हाका दिसता की 2 म्हयने पयलीं आमच्या हायर सेकंडरी उच्च माध्यमीक विद्यालय बाळ्ळी हांगा सरस्वती पुजन आशिल्लें आनी त्या सरस्वती पुजनाच्या निमित्यान आमी रांगोळी घालपाचो दर वर्सा कार्यक्रम करतात। ताचे पयलीं म्हळ्यार 8 दीस पयलीं म्हाका दिसता आमच्या भुरग्यांक त्या कलेचें ज्ञान दिवचें रांगोळी कशें घालप हें भुरग्यांक शिकोवचें आनी ह्या खातीर हांवें कोणाचें नांव सिलेक्ट केलां विदेशाचें नांव सिलेक्ट केलें आनी विदेशान तांकां सगळ्या भुरग्यांक बसोवन शेकड्यांनी भुरग्यांक बसोवन अशें रावंड अशें रावंड बसयले आनी ताणें अशें हात कोणावप अशें हात कोणायतात आनी अचानक ताणें एक वेगळीच आकृती तयार करता ही इतली सुंदर ताणें दिसपाक तो सादो आसा दिसपाक ताणें कला दिश्टी पडना बट रियली ही इज अ ग्रेट आर्टिस्ट। ताणें हातूंकय ह्या क्षेत्रांत काम केलां म्हणून ताचें हांव अभिनंदन करतां आनी म्हाका दिसता ताणी जी कला आसा ताका वयर व्हरतली तो जरी आसतली ताका उमेद आसा आनी ती उमेद धडपड जी अत्यंत म्हत्वाची आसा। आमचे भितर देमानीक आमी कारागीर म्हणजे देमानीक देमानीक लाकडाचेर खरें काम करून इंडिये भायर सुद्दां ते प्रतीत जाता की कार्विंग करपाचें एक कला कार्विंग करपाचें एक हें तेंचे भितर जाता आनी आतां म्हणटा अशें जाता पळय ते हातीन काम करताले तेंचे खूब हें आसा कार्विंग करपाचो जावं फर्निचर आसा माम यतींद्र आळकर ते आमकां पळय तेणी एक हें जाता आनी तो त्या हेचेर वाजयतालो म्हाकाय बी मेजार अशी पोट मारून वाजोवंक दिसली म्हाका ती कळना पूण तरी आतां दिसलें की
बरो वाजोवपी म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव, सानिका नागवेकर.